फालच्यान काणकोण बंद अशी हे करपाचें केल्लें फालच्यान सगळें आतां वेपारी आपोवपाचें आनी वेपाऱ्यां कडल्यान हे घेवन तुमची वीव घेवन फालच्यान बंद करपाचें ठरयलें आसलें. आतां फुडलें डिसिजन कितें केल्लें आसा? फुडली डिसिजन अशें की आमी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी काल जवळ जवळ 2500 जाण हे कडेन जाल्ले काणकोणचे एक प्रोमिनंट नागरीक म्हणया किंवा कार्यकर्ते म्हणया आमी हे कडेन जाल्ले आनीक आमी अशें एक सारदामपणे ठरयल्लें की काणकोणाक आनी गोंयाक एकूण गोंयाक आज ज्या प्रमाणे कोवीड पेशंटाची वाड जाता वाडटात संख्या वाडटा ती अतिशय भयानक आनी चिंताजनक आसा अशें आमकां दिसतालें. एक सादारणपणे एप्रिला सुरवातीक काणकोणाक फक्त एक एक्टीव पेशंट आसलो एकच. तो मागीर असो वाडत वाडत 100, 150, 250 पर्यंत गेले आनी 300 पर्यंत गेले तेन्ना साहजीकपणे आमकां काणकोणच्या जनतेक सगळ्यांकच एक भितीचें वातावरण निर्माण जालें आनीक चिंतेचें वातावरण निर्माण जालें. आनी त्यामुळे आमी काही आमच्या कार्यकर्त्यां कडेन आमचे मित्रां कडेन उलयले आमी काल हे कडेन जाले आनी काल हे कडेन जावन आमी सादारणपणे अशे निर्णया परत आयिल्ले की आज काल बुधवार काल मंगळवार बुधवाराक आमी परत सगळ्यांक मेळया वेपाऱ्यांक मेळया तेंचे हें करया आनीक ब्रेस्तारां साकून फाल्यांच्यान ब्रेस्तारां साकून एक 4 दीस तरी आमी एक लॉकडावन करया एक गर्दी टाळपा खातीर आनी हो विशाणू तो स्प्रेड आनी वाडनयो ह्या खातीर आमी हे निर्णय घेतलो. पूण तेजे मदेंच आज आमकां कळ्ळें की सरकारानच हो लॉकडावन जाहीर केला सोमार पर्यंतचो. म्हणटकीर सरकारान ही बरी कृती केला त्या सरकाराच्या बऱ्या ह्या कृतीचोय आमी विशेष करून तांकां धन्यवाद दितात. आनीक आमची एक अशी मागणी आसा की समजा जर ही परिस्थिती अशीच उरली ह्या वाडत्या रुग्णसंख्येक जर हें जालें ना जाल्यार हो लॉकडावन आनीक थोडे दीस वाडोवचो पडटलो अशी आमची सरकारा कडेन विनंती आसा. काणकोणांत डे बाय डे पेशंट वाडत आसता कोरोनाचे, अशे वेळाचेर 4 दीस हे सफिशियंट उरूंक शकतले काय अशें दिसता तुमकां? म्हणून म्हणटा ती हांव की 4 दिसांनी जावची ना. सादारणपणे तुमकां वस्तुस्थिती कळटली कितें जाता तें कळटलें. आनी त्यामुळे समजा जर काणकोणांत जर अशाच प्रमाणांत जर हे वाडत गेले कोवीड पेशंट तर आमी काणकोणकार लोक काणकोणचे लोक आमी ह्या काणकोणच्या आमच्या सगळ्या वेपारी वर्गाक आनी इतर लोकांक अपील करतले की बाबा हो लॉकडावन आनी एक 4 दीस 8 दीस वाडोवया अशें आमी अपील करतले. प्रत्येक फावटी लॉकडावन जेन्ना जाता तेन्ना जे बारीक वेपारी आसा तेमकांच चड मार बसलो उरता आनी जे कोण कडधान्य विकपी लोक जे उरता मोठे वेपारी जे उरता तेमची दुकानां उतकी उरता. अशें वेळाचेर बारीक वेपाऱ्यांचे अन्याय जाता तुमकां दिसना? बरें काळा प्रमाणे उलोवचें पडटा. काळ वेगळे काळ आसता बंद करपाची कारणां वेगळीं आसतात. हो आज एक काळ वेगळो आसा. आज प्रत्येक नागरिकाची एक जबाबदारी आसा. देशाचेर किंवा राज्याचेर संकट आयलें हे महामारी आयली तेन्ना प्रत्येकट्यान जावं तो खंयच्या पक्षा आसूं राजकीय मतभेद विचारून जातीय मतभेद विचारून सरकारावर रावचें आसता. कित्याक ह्या महामारीक आनी ह्या संकटाक तोंड दिवपा खातीर आनी त्या प्रमाणे आमी बी वेगवेगळ्या पक्षाचे हांगा लोक आसात. पूण ह्या वेळार आमकां दिसता आमी राज्याच्या सरकाराबर रावचें की ही महामारी जो पळय आतां हें रोग आमकां पसरला आसा पळय तो हेचें संकट दिसा वाडत आसा आनी ह्या संकटाक तोंड दिवपाक आमी सगळ्यांनी एक कडेन येवपाक जाय आनी हें संकट आतां हेजे मुखार वाडची न्ही म्हूण आज हे काणकोण भागांतले सगळे बरे प्रोमिनंट पर्सनेलिटीज ह्या पळय त्यो सदांच कितें काणकोण वाठारांत कितें वायट घडटा तेन्ना मुखार येता तेन्ना आतांचे जेवन आपल्या काणकोणकाराच्या लोकांच्या आरोग्याच्या हिताच्या लागून काणकोणकाराच्या हिता लागून हे सगळें एकठांय येवन कोणाचें लॉस जावचें कोणाचें नश्ट जावचें कोणाचो वेव्हार पाड जावचो असो ना. हेतूंतल्यान एकूच आमगेलें जे पळय थोडे वेळ दिसा एक उपाशिरण म्हणून दीस काडपाक शकतात पूण आज पळय जे कोण बरें नासून पळय जे हॉस्पिटलांत वयतात ते थंय परत येवपाची शक्यता कमी आसा. अशेंच आमकां हेजे पयलीं आमी आयकलें आसले हॉस्पिटलांत केन्ना खाटी सारकी मेळनासल्यो ट्रिटमेंट जायना आनी त्या परिस्थितीन आज इतली हेजी रुग्णाची संख्या वाडपाक लागला तेन्ना हेजे मुखार खूब कठीण जावपाक आसा. आनी आज गोंय राज्या कडेन आनी हो काणकोणांत इतलें म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. आज समज समज आज आमची कितली आसा हांगा पॉझिटिव्ह पेशंट कितें आसा सद्याक 300 वाड जायत आसा. हे आटोवपाक खूब कठीण जातले तेन्ना आमकां काणकोणकारांक समजून घेवचें प्रत्येकट्याक जे पळय धंदेकार तांकां प्रत्येकट्याक हें आसा फॅमिली आसा प्रत्येकट्याक तेंगे फॅमिली डियर्स ओन आसात तेन्ना तेमी चिंतचें आज तेगेर फाल्यां आपल्यागेर म्हणजे जातले. आमी ही ब्रेक चेन ब्रेक करपा खातीर सगळ्यांनी एकवटान आनी फाटी फुडें अशें विचारना आसा. आमी वेगळे आमी एकमेकाचें आरोप करनासतना म्हागे धंदो आसा तुगे धंदो आसा करनासतना काणकोणच्या हिता खातीर काणकोणच्या आरोग्याच्या लोकांच्या हिता खातीर आमी
तातिले ये ब्रेक करपा खातीर बंद करचे आनी ते स क्वेश्चन करचे वॉलंट्री. गोवा सरकारान जे डिक्लेर केल्ले आसा त्या भितर एक शेनवार जो आसा तो आमकां मेळटा आनी फुडले शेनवार जो शेनवार बाजार आमी काणकोणा शेनवार बाजार जे सुरू केल्लो आसा पळय फुडले शेनवार बाजार बी सुरू उरतले अशें तुमकां दिसता काय कितें? ना, आमी शेनवार बाजार हो बंद करपा खातीर मिटींग आपयली फाल्यां. हय, तेन्ना आमचो चॅरमॅन आसा तेगे बापूय एक्सपायर जाल्ले त्या कारणा लागून ती जावंक शकपा ना. म्हणटकीर फुडल्या 8 दिसां आमी ती मिटींग परती घेतले आनी त्याचो फुडलो बाजार येता पळय तो किंवां जो कोरोनाचो जो वाडत गेला तर 1-2 महिने आमी बंद करपाची गरज जाले आनी तशेंच आमी 2 महिने तेमकां खातीर फुडली आनी 2 महिने एक्सटेंशन. हय, सिच्युएशन पळोवन 2 महिने एक्सटेंशन म्हळ्यार फुडें आनी 2 महिने वाडोवन दिवपाचे. सोपोकार वाल्या कित्याक तेकाय लॉस जावपाक जायना, तेणी पावणी पाविल्ली आसा. आज फाल्यां आमी लोकांक जर बंद केले तो लॉस जातलो, तेगे कांय तेका कांय फायदो ना, वयल्यान लॉस आमी बंद केलो म्हणटलो. त्या खातीर आमी कावंसिलाचे रेजोल्युशन जाय तेका, कित्याक आमी तुका बंद कर म्हणला, तुका 2 महिने जाय जाय एक्स्ट्रा वाडोवन दिताय, नाजाल्यार जे तुगे ते आठवड्या जे ज्या शेनवारा बाजाराचे तुका कितें लॉस जाता ते आमी फारीक करता. पूण लोकां खातीर ह्या जनते लागून आमकां करपा पडटा, कित्याक सगळी आस्तितली जनता बाजार घेवपाक येता. बाजार उतको किलोमिटर कपडो धरलो तो सगळो आतां सगळे आतां बाकीचे थोडे गोश्टीची गरज ना. ह्यो पोतयो बित्यो रस्त्यार येतकीची गरज ना, ह्यो खंय अश्यो रस्त्या कडेन बसून बसोंक जाता. पूण सगळे बाजार येता की लोकांक सामको त्रास जाता आनी हे रोग आनीकूय वाडटलो, त्या खातीर आमी ती मिटींग घेवपाची केल्ली. तर म्हळ्यार आतां सांगताचे सरान सांगता काल सांजचो म्हाकाय फोन हांव केल्लो सरान यो म्हण, तेन्ना म्हाका कांय कारणां लागून पावलो. पूण ज्या पद्दतीन काणकोणा भितर जरी जसो आंकडो वाडला कोविडाचो त्या पद्दतीन सामकी गरज आसा लॉकडावनाची. तेन्ना सरा म्हळ्यार मेळटा हांव मागीर सांजचे वचून उलोवया म्हण. मागीर राती आमदारा फुड्यांक बी फोनाचेर उलयलो, आमदार पावलो आपूण ऑलरेडी सुयमा फुड्यां बी उलयलां कित्याक लॉकडावन हें करपाक गरज आसा, पूण सुयमात कितें करता तें पळयतलें आनी चड करून कितें तरी डिसिजन बरो जाता म्हूण आमदारान म्हाका रात फोनाचेर सांगलें. आनी ज्या पद्दतीन केसी वाडटा पळय लोकांनी बी प्रिकॉशन घेवपाक गरज आसा, कित्याक गर्दी भायर बी गरज नासता बाजारांत येवन गर्दी करची न्हू. कांय अर्जंट काम आसा फार्मासी येवपाचें जावं बरी खंय ग्रॉसरी तांदूळ कांदो बटाटो जाल्यार गरजेचें गरज आसल्यार येवचें, गरज नासतना येवचें न्हू. आनी हें पळय लॉकडावन आसा हें सगळें लोकां खातीरच आसा, तर लोकांनी बी समजोवपाक जाय आपल्याक कित पर्यंत कितें करपाक जाय. आनी जाता तितले बरे भशेन हें लॉकडावन हें जावन लोकांनी बी जावं केल्यार जातील केसी बी बऱ्या पैकी कमी जाता अशें म्हाकाय दिसता. कित्याक ह्या फाटल्या दिसा जे इलेक्शनाक प्रचार जालो आनी कोणा लग्न जालीं त्या कारणा लागून इतलो वाडपाक कारण तें आसा. शेनवाराचो बाजार चालू उरतलो काय बंद उरतलो? लास्ट टायम मिटींग हांवें सांगलें कित्याक म्हणल्यार शेनवारा बाजार हो 2 महिने तरी विकली बाजार पळय आसा सॅटरडे तो बंद उरपाक गरज आसा, कित्याक गर्दी भायर खूब गर्दी आसा थंय. पयलीं गेल्ले शेनवारा सरांनी पळयला, सरांनी आमगे उलोवप बी जाल्लें की त्यामुळे अशी गर्दी जाल्या काणकोणाचे काणकोणाक बरें मोठें संकट येवपाक गरज आसा येतलें. तेन्ना हो बाजार खंय तरी मातशे 2 महिने तरी विकली बाजाराचो स्टॉप उरपाक जाय. ताका लागून मिटींगे पयर उलयलें मागीर शिवम बाजले पावंडारा बी लॉस जाता. आमी तुमी कायद्यांक कशें बसचें पळोवन तेकाय सालवार करपाक प्रयत्न जावपाक जाय. आनीक एक मनशा लागून इतलो लोकांचो जीव संकटां पडप हेंय बी योग्य न्हू आनी तोय त्रासां पडत इतलें सांगलें. आतां तुका दुसरें सांगपाक म्हळ्यार कितें आसा, आतां 4 दीस गोवोरमेंटान बंद केला. हय, 4 दिसां भितर जर हें वाडलें कितें आतां पेशंट जर वाडले तर परतें आमी एक मिटींग घेतले आनीक बाबा 8 दीस जाल्यार 8 नाल्यार 10 दीस आनीक सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता आमी बंद करपाक. हय, आमकां लोकांनी सांगला शेतकारांनी तुमकां लोकांक जर त्रास करून आमकां हो धंदो नाका म्हणला. हय, सद्या आमी 3 दीस लॉस सोसून घेवपाक तयार आसा लोकांनी, तेन्ना आनी आमी सगळे एक जातले परतें आनी 10 दिसान लोकांक रिक्वेस्ट करतले. जवळ 4 आनी 10-14 दीस म्हळ्यार सादारण अर्दी मॅक्झिमम चेंज जाता. आनीक एक म्हाका सांगून दिसता तें अशें की आतां पयलीं होम आयसोलेशन जायनासलें, कोवीड पेशंट मेळ्ळो की ताका एम्बुलंस धाडून हाडटा व्हरताले आनीक तो भाग सगळो सॅनिटायज करताले आजूबाजूचो भाग. आनी आज तें आज ती परिस्थिती शक्य ना, कित्याक कोविडाची पेशंटाची संख्या खूब वाडली आसा. आनी दुसरी गोश्ट कितें, जो का कोवीड पेशंट जो आसा तो जेन्ना पळय हाका सादारण सिमटम्स कळटा तेन्ना तो टॅस्टिंगाक वता, टॅस्टींग करून ताचे रिपोर्ट 1-2 दिसांनी येता आनी तो पर्यंत तो सगळे कडेन भोंवत रावता. आनी त्यामुळे लोकूय म्हणटात आमकांय दिसता तन्नी म्हणटात की हो स्प्रेड पळय जाता तो त्यामुळे जाता, तेजेर कांय तरी सरकारी यंत्रणेन ताजेर उपाय योजना करपाक जाय. पयलीं स्टॅम्प मारताले कोवीड पेशंट आसलो की होम आयसोलेशन आसल्यार स्टॅम्प मारताले घरा कडेन तागेल्या गेटीचेर किंवां घरा कडेन ताजे बोर्ड मारताले की हो बाबा कोवीड पेशंट. लोकांक कळपाक जाय बाबा कोवीड पेशंट कोण खंय आसा, तर लोकूय मातशें प्रिकॉशन घेतात त्या पेशंटा फुडें वचपाचें टाळटात.
आणि म्हणून सरकाराकडेन मागीर विनंती आसा आनी पर्टिक्युलरली काणकोणच्या एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा काणकोणचे जे अधिकारी वर्ग आसा सगळे डिपार्टमेंट आसा तांच्यांनी मातशें प्रिकॉशन घेवचें लोकांच्या आरोग्याची काळजी घेवपाची जबाबदारी आमचेर जशी आसा तशी तांचेर आसा अशें हांव अपील करतां. आनी खुबशे व्यापाऱ्यांक चवकशी बंद दवरपाची बी तयारी केल्ली आसा. म्हाका बी कितल्यान फोन केले हें सगळें ताचें प्रकरण वाडट्या प्रमाण संकट वाडट्या प्रमाणे आमी चवकशेन बंद दवरपाक तयार आसा म्हण कोणाक फोर्सफुली बंद करपाक लावपाची ना तेंची तयारी आसा हय तेंकांय दिसता बाबा हें प्रकरण आमी हातभायर वयचें न्ही म्हणून.